प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव रिचर्ड डिसोजा. हांव बायकांपाडींतल्यान आयलां. हांव आतां जायते म्हयने 2-3 म्हयने जाले हांव हांगासर येनासतना. तेजे पयलें सराक येतालो हांगासर हांव. हांगाच हांव मागलें करून वेताना शेनवार दिसा सांजेर म्हाका पोटान अपसेट जावन लूज मोशन जालें. म्हाका रातीन 3-4 फावटी 5 फावटी लूज मोशन जालें. तेज्या मागीर वोंकोन गेलें. तेज्या हांव बरें नित्राण जालो. आयतारा दिसा म्हज्या पत्नीन सांगलें वचोन ग्लुकोज तरी काणून ये म्हणून. हांव वचोन ग्लुकोज काणून गेलो आमच्या डॉक्टर लागीं. थंय तो डॉक्टर पयलोचो डॉक्टर नासलो, तो सरला तो दुसरो डॉक्टर. तेणें म्हाका ग्लुकोज दिवंक चीट दिली आनी नर्सा थंय धाडलें. तेणी नर्सांनी म्हाका ग्लुकोज दिलो. ग्लुकोज फास्ट दिलो तेणी. ते हार्टाची पिडा आसल्यांक ते फास्ट ग्लुकोज दिवचो खंय, स्लोली दिवचे. म्हाका तें गोत्तू नाटलें. म्हाका तें दिलें. मागीर ते ग्लुकोज काडून गेले. तेदाळच म्हाका हृदयांतांनी दूख सुरू जालें. कित्याक म्हणल्यार ते म्हज्या लंग्सांत उदक भरलें ग्लुकोजा निमती. मागीर म्हाका त्याच दिसा मागीर दावाचें व्हडलें हेजे हॉस्पिटलाक गेलें हांव. थंयसर एडमीट जावन थंयसर म्हाका पुरो चॅकअप मागीर थंयसर वखद दिवन असो एडमीट करून थंयसर म्हज्या लंग्साचें उदक आनी हें जालें. मागीर तेणें पुरो बॉडी चॅकअप केली आनी म्हाका मागीर हार्टाचें सगळें तेणें पळयलें. हार्टान 2 ब्लॉक आसात, ऑपरेशन करचें म्हणलें. पयलें म्हाका हार्टाचें हें जावन म्हाका स्टंट घाल्लें हार्टाक. आनी हांव पयलेंच्या आमच्या डाक्टराच्या वखद काडूनच आसलो. तरी पूण आमी डायरेक्ट हांगा आमकां लागीं जाता म्हणून हेजे गेले हांव. हेजे येतान तेणें हें केलें. मागीर तेणें हार्ट चॅकअप करून आंजिओग्राम केलें. आंजिओग्राम करून मागीर 2 ब्लॉक आसात म्हणून सांगलें. ताका ऑपरेशन करचें म्हूण लागलें. मागीर हांवें फादर सांगलें अशें म्हणटा फादर काले करचें. ताका फादर म्हणूं लागलो तुवें ऑपरेशन करचें नाका, वखदां तूं गूण जाता पळया, डॉक्टराचें सेकंड ओपिनियन काण घेया म्हणून. मागीर आमच्या डाक्टरा कडेन गेले हांव. थंय वचून ताका डाक्टरा कडेन सांगलें. डाक्टर रागयलो तुमी हांगा येवचें वचून थंयसर कित्याक गेल्यात की म्हणून. मागीर आमी सांगलें आमकां लागीं जाता आनी बेगीन जाता म्हणून. आमकां हांगासर येयत जाल्यार ट्राफीक आनी आसता, तेन्ना तूं गाडये बेगीन येवं जायना म्हणून तेणी डायरेक्ट ते हेजे थंय येलें अशें म्हणून सांगलें. मागीर तेणें हें करून पळयतना मागीर आमचें तें एंजिओग्राम केल्लें तें शिडी हाड म्हूण लायलें. मागीर शिडी व्हरून गेलें आनी शिडी व्हरून ताका दिलें. मागीर तेणें चॅक करून हें करून तेजें आनी ते पळोवन तेणें सांगलें ऑपरेशनाची गरज ना, तूं वखदार तूं गूण कर, ह्या वखदार तूं गूण जाताय अशें म्हणून सांगलें. म्हाका तितलें की म्हाका तें हें जालें की म्हाका तेणें सांगलें पळोवन देवाक हांवें आर्गां दिलीं. कित्याक म्हणल्यार जेजू कडेन मागूनच हांव गेल्लो. केदाळा जेजू म्हज्या सांगात आसा. हांवें म्हणटालो जेजू तूं म्हजें नांव तुजो म्हणून हांव जेजू म्हाका सगळें बरेंपण केलें. मागीर थंय वचून डॉक्टरान म्हाजी 1.5 म्हयन्याचें वखद म्हाका बरोवन दिलें. 1.5 म्हयन्याचें वखद जाय तें परतून गेलो 2 दिसा पयलें. तेणें म्हणलें आतां इल्लें बरें बेटर आसा आनी 1.5 म्हयन्याचें वखद बरोवन दिलां म्हाका. तें हांवें तें काण घेवचें म्हणून सांगूंक लागलो. तें जायत म्हणून सांगलें. तें वखद काडूंक आतां स्टार्ट केलां. आतां परतून वखद आतां 3-4 दिसांनी जालें म्हाका. तरी देवान म्हाका कांयच हें जावंक सोडूना, कश्ट येवंक सोडूना. आनी म्हाका कांय दूख कांय नाटलें. म्हाका हांव सारको आसलो. म्हाका तें तेज्या लागीं वचून हांवें ग्लुकोज काणयल्यान म्हाका तें बरें पडलें म्हज्या काळजाचेर आनी हें जावन तें लंग्सांत उदक भरलें. त्या पासून म्हाका इतलें सगळें कश्ट हेजे पडले. नाजाल्यार हांव तें वचना नाटलें जाल्यार म्हाका सारकें आसलो. कांय हें नाटलें. हांगासर मागण्या घेवं की बरें जातालें म्हाका. पूण तें तशें काणयल्या निमतीन म्हाका सगळें करतालें. कित्याक म्हणल्यार हांगासर जायते वर्सांतान आसा, 10-12-15 वर्सांतान येवन आसा. आनी हांव सारकें देवाचें उरता कितें म्हणून जाणा जालां. हांवें काळोखांत आसतना आमी खंय खंय वेतालो हांव. आनी खंयसर सगळें भोंवन खंय कितें करून देवाची वळख नाटली म्हाका. आतां हांगासर आयल्या मागीर देवाची बरी वळख जाल्या. जेजू एकलोच म्हजो स्वामी, जो एकलोच म्हजो देव म्हणून हांव वळखलां. हांव जाणा जालां. देखून ताका एकल्याकूच हांव उलो मारतां आनी तो म्हाका हर एका कश्टाक म्हाका पावता. कालच्या दिसा हांवें चिंतलें म्हाका कोणी तरी फोनार आयलें जाल्यार हांव मागण्यां वेता आसलो न्हय म्हणून हांगा राती 7 वरां म्हज्या भयणीन फोन केलें तूं येता जाल्यार आमी येता. आमी थंयसर आमी वेताले. सिदा डायरेक्ट तुमच्या घरा येवन तुका हांव फोन करता म्हणून सांगलें. म्हाका बरें संतोश जालो. रातीन हांव भायर सरलें. म्हजें सगळें रेडी केलें, तयारी केलें आनी सकाळीं म्हजी भयण आनी आयले 6 वरार. म्हाका हांगासर हाडून आपण हाडली आनी तांकां हांव देव बरें कर म्हणटा. म्हज्या पासून तुमी सकाळीं देवा लागीं विनवणी केल्या, तूं मागलां, देखून हांव तुमकां आभारी जावन आसा. हांव सदांच तुमच्या पासयेन हांव मागतां. म्हाका हर एक कश्टाक म्हाका हांव खूब मोकल्ल्या सगळ्यांक तुमकां आर्गां दिता. तुमकां सगळ्यांक आभारी जावन आसा. आनी देवाक हांव
आर्गां दिता कित्याक हर एका म्हज्या काश्टा कांतळा तो पावला. तशें म्हजे फादराक की हांव सांग आर्ग ताका हांव आभारी जावन आसा. कित्याक म्हणल्यार म्हाका हर एका कितें जाल्यार आमी ओपिनियन काडटा फादरा लागीं तो आमकां सांगता कितें गरजें काल गरजें म्हणून सांगून न्हू. आदले फावटी तशें हांव जागो सगळे विकतना म्हजे जागो विकप आसतना ते दाळ म्हाका जायते कश्ट सगळे आयिल्ले. तेन्ना फादरान सांगलें तो रिची तूं कांय हें करनाका, जेजूचेर बाबार दवरी सगळें तेजें काम जातलें म्हणून हांगर. तशेंच म्हजें सुवात विकूनचें सगळें काम बऱ्या तरेन जालां. ते फादरान कितें सांगता तें म्हजें तें बऱ्या भशेन जाता, तें घडोवन येता. तें हांव बरें संतोश पावता. कित्याक म्हणल्यार फादरान आमकां आत्मीक वडील जावन ते आमकां देवान दिल्ल्याक हांव देवाक काळजांतल्यान आर्गां दितां. आनी आमच्या हर एक म्हज्या खंयचें हर एक कितें हें आसा हांव फादराक विचारून तो सगळें हांव करतां. देखून तांकां देवाची कृपा आसा आनी देवाचे पवित्र आत्म्यान ते भरल्यात. तेणी आमकां कितें गरजें काडलें तांकां देव तुका कळयता. देश करून हांव तांकां आभारी जावन आसा आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी हे म्हाका उलोवंक तूं साक्ष दिवन म्हाका फोव केल्याक देवाक काळजांतल्यान आर्गां दिता. आनी आर्गां तुका सोम्या जेजू, आर्गां तुका बापा, आर्गां तुका पवित्र आत्म्या, आर्गां तुका त्रिएका देवा. आमेन आमेन. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.